बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुमेच्या आवडीवान मरेकीस भेटली नमान मरेकर पंबरलेले सुमे तुझे संगत आश्रय बिततून सदैव मन सदैव फॉल तुझे कुछ चेंजेसु Bagaimana Maria dapat mai amo piangkati menadika atanium shaman nacabalar amen. अबले सुमेची साकन Tuja sabda mati नमान मरेकर पंबरलेले सुमे तुझे संगत आश्रय बिततून सदैव मन सदैव फॉल तुझे कुछ चेंजेसु Bagaimana Maria dapat mai amo piangkati menadika atanium shaman nacabalar amen. आणि दव सपूत मनी सलो Aniam chamadenji alo. नमान मरेकर पंबरलेले सुमे तुझे संगत आश्रय बिततून सदैव मन सदैव फॉल तुझे कुछ चेंजेसु Bagaimana Maria dapat mai amo piangkati menadika atanium shaman nacabalar amen. बघेमध्ये देवाची मैं बहुत विनती कर Kristi jabasam na kami pausam chakatir. माग्या येसुमी आपडमेचे इसबेरी चौपदान स्थान नोट शोभन घेतले मी जण झाल्या तुझ्या कष्टाने कोर्सावर मी मनाचा आनंद कमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या दसकनाने बहुत म्हणणं मी मागताव सासरे स्थान जसमे मरिफात आमेन. महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या देवगल्या पडव्या जराक्या सजायन मगर लाई जब मुझे मोतुस पढ़ाई मगर संभाल सलाई आमेन. सासनाचा विषय दीतांक येसुमिया निरंतर प्रकाशन चेतफांको दी समाधानाच्या आत्म्या विषय घेऊन दीत आमेन. सरल्या सुमेस देवाच्या कुलती समाधान विषय घेऊन देत आमेन. सर्व आम्ही दिमी मडिया आणि सोम्या कामच्या मध्ये उखार मग घ्या. Holy God, we praise thy name. Lord of all, we bow before thee. All honor thy scepter rule. All in heaven above adore thee. Infinite thy vast domain. Everlasting is thy reign, infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. पवित्र सक्रमेंतांत उंड्या रुपाकाल हजारासच्या मोगाळा जेजू तुका आमी आराधन करता तुका अर्ग आनी होगळाप दिता मोगाळा जेजू तुजे मुखार कालतेपणी सरपडून नमस्कार करता. आमी तुका आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळोवंक सकनाव तरी भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी तुका पळयता जेजू. ह्या दुर्बळ काळजांची स्तुती तूं मानून घे देवा. तुका जावं आराधन होगळाप स्तुती आणि महिमा. Hark the loud celestial hymn, angel chorus above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord.
जेजू, हे घडये तुझे मुखार दिंब्यांनी पडून तुझे लागीं उलोवंक आमकां व्हरतो संतोष भोगता. आमचे कश्ट, बेजाराय आनी दूख तुझे लागीं सांगूंक आमी आयल्या जेजू. तूं आमकां मोगान स्विकार करताय म्हूण आमी जाणा. जेजू, तुका जावन महिमा, स्तुती आनी आराधन. Holy Father, Holy Son, Holy Spirit, three in thee, while in essence only one, undivided God we claim thee, and adoring bend the knee, while we own the mystery, and adoring bend the knee, while we own the mystery. हांव आयलां तांकां जिवीत दिवच्याक, म्हणल्यार जेजू, म्हणलो जेजू आमचे मुखार हजर आसा. जिविताच्या उंड्या रुपार खरोच तो हजर आसा. तर त्या जीव दितेल्या जीवदातारा संगी थोडो वेळ मावून रावन ताचो लागशिल्ल्यान अनुभव जोडया. आमी ताका पळयता तरी तोय आमकां पळयता. आमी ताका केवल उंड्या रुपार पळयता, पूण तो आमचे काळीज आनी मन पळयता. आमची भोगणां आनी चिंताप तो परकिता. तर मोगाचेनो, थोडो वेळ मावून रावन काळजाच्या गुंडायेतावन ताका स्तुती करया.
सर्व आम्ही बसूया. सियोनातान सर्वेस्पर तुझे पदवे सोरासदन भायर धाडटा आनी ससनाक तो रासवर चलयतलो. हालेलुया. सर्वेस्परान म्हज्या सोम्याक सांगले, म्हज्या उजव्याक बस, तुझ्या दुस्मानाक हांव तुझे पांयाक संकटलो. सियोनातान सर्वेस्पर तुझे पदवेचो राजदूत भायर धाडटा. तुझ्या दुस्मानांमध्ये रावून राजवट चलय. तुझ्या जल्माच्या दिसात राजपदवी तुझी, गर्भांतान तुझ्या तरणाटपणाच्या फांत्यात हांव पवित्र वडवीक तुझी. सर्वेस्परान सपूत दिला आनी आपले मान तो केदीस बदलचो ना. या सद्गुण ससनाक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो सर्वेस्पर आसा तुझ्या उजव्या. ताच्या रागाच्या दिसा रायांचो तो नाश करता. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशी साता आनी सदा सर्वदा. आमेन. सियोनातान सर्वेस्पर तुझे पदवेचो राजदंड भायर धाडटा आनी ससनाक तो रासवर चलयतलो. हालेलुया. सर्वेस्परा मुखार पृथ्वी थरथरली. हालेलुया. जेदना इस्रायल इजिप्तांतलो भायर सरलो, जेदना जाकोबाचे घराणे परके भाशेच्या लोकां मदले भायर सरले, तेदना जुदाचो प्रांताचे पवित्रस्थान जालो आनी इस्रायलेचो प्रांताचो सत्तेचो प्रदेश जालो. हे पळोवन दर्यो पळून गेलो, जोर्दान न्हंय पाटी सरली. बकड्या भाशेन पर्वत उडयो मारूंक लागले आनी दोंगर शेळया भाशेन बुडले. दर्या केत्यातून फोडून गेलो, जोर्दान न्हंय केत्यातून पाटी सरली. तुम्ही पर्वतान बोगट्या भाशेन कित्या उडयो मारता. तूं पृथ्वे सर्वेस्परा मुखार थरथर, जाकोबाच्या देवाच्या मुखामळा मुखार थरथर. खडाप तो तळे करता, पाखणांतल्यो सरी भायर काडता. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशी साता आनी सदा सर्वदा. आमेन.
सर्वेस्पोरा मुखार पृथ्वी थरथरली हालेलुया सोमी जावन साराय आमचो देव सर्पोद्वेता हालेलुया हालेलुया तारण महिमानी पदवी आमच्या देवाची कित्याक ताणे दिवची फैसला खरी आनी नीती प्रकार हालेलुया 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 तुम्ही देवाच्या सेवकानो तुम्ही देवा भिवन सतेल्या ल्हाना व्हडानो आमच्या देवा गोगळा दिया हालेलुया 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 सर्वेस्परा आमच्या देवान सर्पोद्वेदारान आपली राजवटकी हाती घेतल्या देखून आमी संतोष पावया उल्हास करया आनी ताका स्तुती दिवया हालेलुया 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 शेळीच्या लग्नाचो दीस लागी पावला ताची ओकार आपणा नेटून तयार जाल्या हालेलुया हालेलुया महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सदा आणि सदा सर्वदा आमेन. सोमी जावन साराय आमचो देव सर्पोद्वेदा हालेलुया. बसले कडेन देवाचे उतर आमी आयकुया. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. सदैव जावन देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, तो काकुळतीचो बाप आनी सर बुजवणेचो देव, आमच्या कंदी दुखींनी तोच आमकां बुजवण दिता. देखून ताचे तावन आमकां लाभतले बुजवणे मरिफात सकट तरांच्या कश्टांक संपडलेल्या हेरांक बुजवंक आमी सकता. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार.
सर्व आम्ही उभे राहूया आणि मोरया बराबर सुम्याची स्तुती गाऊया. तुमचे दीक सोसणे काय वरवी तुमचे जीव तुम्ही राखल्यात. गातुवत्म्यांगा संतोषान वडवीक सर पदवेदाराची परसांकळ दयाळाय त्या वैल्यादन्या देवाची. आपल्या बळवण बावळ्या ताणे बळ दाखयला किरकोळ्या कुसू बारला. काळजांत वडपणचींच्या गरव्यान दुस्पट आयला कालत्यांक दिरव्यांनी भरला. कालत्यांक दिरव्यांनी भरला. गातुवत्म्यांगा संतोषान वडवीक सर पदवेदाराची परसांकळ दयाळाय त्या वैल्यादन्या देवाची. आपणा बियेतेल्यांक तो दयेन देखता ग्रेस्ताक रीते कंदाडता. आपल्या इस्रायेला गोपान बाळगून धरता दिल्ली वासावणी पाळता. दिल्ली वासावणी पाळता. गातुवत्म्यांगा संतोषान वळवीक सर पदवेदाराची परसांकळ दयाळाय त्या वैल्यादन्या देवाची. तुमचे दीक सोसणे काय वरवी तुमचे जीव तुम्ही राखल्यात. क्रिस्त जावन आसा मस्तक ताजी कूड जावन आसच्या पोवे सभेचो आनी आमी त्या कुडीचे सांदे. ह्या सांजेच्या वेळार ताच्या नांवान मागोवंक जमा जाल्या. तुमची जबाब जावं दी. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा जेजू सर्व लोकांक एका गवळ्या खाल हाडूंक प्रयत्न करच्या सर्व धर्मीक मुखेल्यांक उर्बेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा जेजू तुझे उतर परगट करच्या सर्वांनी तुजी वळख सर्वांक दिवंक तांकां तुज्या स्पिरितान बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा जेजू कुटुंबांत आवय बापायन तांच्या भुरग्यां थंय मोग दाखोवन तांकां कितें गरज जाता तें समजोवन तांकां सारके वाटेन चलोवच्याक तांकां जानवायेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व राजकीय फुडाऱ्यांनी लोकांचे समस्ये समजून समाजाच्या लोकांच्या उदारगते खातीर वावरूंक तांकां बरें मन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा जेजू विविध पिढे वरवीं कश्टांच्या कंत बेजारायन आनी कश्ट नश्टांक सांपडलेल्यांक काम नासतना दुबळे गायन जियोवच्या पासून मागता. तांकां तूं बुजोवन आदार दी. बापा आमचे मागणे आयक. प्रत्येक तरान उजवाडाचें फेस्त संभ्रमच्या आमच्या हिंदू भावां भयणी पासून मागता. हें फेस्त तांकां भाव भावंडपणान आनी माया मोगान जिवंक आदार जावं दी आनी तांच्या जिणेंत उजवाड हाडून दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. थोडो वेळ मावून रावन सर आमच्या वैयक्तीक देसां खातीर आमी मागया.
ही सर्व आमची मागणी सोम्या ते उबारया आणि ताणें शिकयल्या मागणे सांगाता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची बदकां बोगोस आनी आमकां ताणपणो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्व आमी दिमी मोडया आनी सोम्याचे आशिर्वाद सोडूंक आमकां आमी तयार करया Diaboda sacramenta sasangaman koruya purvilya rupamodla nom yoriti adarya solvon vecha askat vishvyam bhavartache boldevyam zashe bapak tashe bhutak ullasani stutizam Podvi maima sasna sasna yekatalyan hasita tuka dogaincha spiritak samasami navarta प्रार्थुया सर्पद्वेदा आणि ससनाच्या बापा सर्गाने सोमसातून सलयताय तुझे पचेची प्रार्थना दयेन ऐक आणि आमच्या काळात तुझी शांती आमकां फावो कर हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं Amen. संसार म्हणल्या सागोरान पैण करताना अनवरा वैरनवरा झिंगुडयताना दुबावाचो किडो काळजान निरास वंगताना तुका कोण आसा म्हूण दुस्मान हेडायताना सांग दैरान सांग म्हणून आसा एकावय निराधार्या खादार दिवची तिची ती सवय
दुस्मानाचे मातेचेच लेख तर आपय दिता ती जेजू आमकां दुसरें कितें जाय सांग दैरान सांग म्हणून आसा एकावय निराधार्याक आदार दिवची तिची ती सवय दुस्मानाचे मातेचेच लेख तर आपय दिता ती जेजू आमकां दुसरें कितें जाय मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिवा आमकां भगवान कुर्साचे करवे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.